बागयोन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेन बेसांव दुयेंत आसलेल्यांक कुडीची, मनाची, आत्म्याची पिकोवणी आनी बरी सावध भलायकी फाव जावच्याक, जांकां काम ना तांकां काम मेळच्याक, जांकां काम आसा पूण तातूंत तीं थिरावंक ना अजून तांकां तें थिरावणी मेवच्याक, जांकां अभ्यास करूंक अवघड जाता तांकां मदत मेळच्याक, जीं कोण फुडलो अभ्यास आनी एडमिशन्स सोदतात तांकां मेळच्याक, आयज जीं कोण आपल्याचो जल्माचो दीस समरमतात तांकां देवान आशिर्वाद भरची, आपल्या काजाराचो दीस मनयतात तांकां देवान राखची सांबाळची आनी जेजू सवेंत जिवीत आपलें आदारून ताच्या एकवटान तांचो कुटुंब नेटोवंक तांकां मदत मेळची. ह्यो गरजो तुमच्यो आसात तितल्यो तुमी मनांत दवरात आनी हो आशिर्वाद आतां आमी घेवया. सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं. सर्वेस्पोर आपलें मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. वाट, सत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. बागयोन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें खाळी सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगुटूंक देसा देसांनी तुगेलो यांचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें बागयोन फ्रांसीसा कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सगळें बापाक वाखाणटा. आनी सरपोदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. San Francis Xavier, ora cura, rati samcha mogan, las lolia, besangal saiba, desaramcha. Malungamga Gopantuja Besangal Saiba Sharar Goicha.